आतां तें रामाचें तेंचें बरं सो तेजे आयज कितें जालें नो स्टेटमेंट येयला रामान स्टेटमेंट जाता आम्ही तो स्टेटमेंट वाचला पण अजून स्टेटमेंट कितें आहा तो अजून कन्फर्मेशन मेळोंक ना कित्याक रामाचो स्टेटमेंट काय ऑफिशियल स्टेटमेंट आमी रामा कडल्यान व्हिडिओ बायट काय आयकोंक ना जो मेरेन आमी रामाच्या तोंडान आयकना तो मेरेन आमी जेन्ना असले न्यूज येता बदल्या सोर्सिसा कडल्यान न्यूज येता आनी ते प्रिंट जाता फाल्यां ते कितले सत्य आसा ना पळय हें आमकांय चॅक करचें पडटलें कित्याक फाल्यां आमी तेचेर जर आतां कमेंट केलो आनी फाल्यां जर रामाच्या तोंडाच्यान दुसरो स्टेटमेंट येयलो जाल्यार फाल्यां मागीर आमकांच कोण तरी ब्लेम करतलो सो लेट रामा स्पीक रामाक इतलेंच सांगता आमी की रेव्होल्युशनरी गोन्स आयज ते प्रोटेस्टाक तुज्या वांगडा तुका लागून आमी थंयसर गेल्ले आमचेरूय थंय केसी पडला तशें बाकीच्या लोकांचेर पडला कितलेशेच लोकांनी कॅन्डल लायट केले आमचे कितलेशेच रेव्होल्युशनरी ते कॅन्डल लायटान अटेंड जाल्ले सो तूं भियेन आसतना कोण मास्टर मायंड आहा तेचें नांव घे तें नांव येवपाक जाय तूं अजिबात भियो नाका जेन्ना आख्खें गोंय तुका लागून कॅन्डल लायट करतात प्रोटेस्ट करतात आनी डिमांड करता तुका जस्टीस म्हणून जाल्यार तूं भियेन आसतना त्या मास्टर मायंडाचें नांव घे ताका एक्सपोज कर आनी ताका पनिशमेंट जावपाकूच जाय अशें आमकां तरी दिसता.